आमचे बियाणे डिस्ट्रीब्यूट करपाक हांगासर प्रोग्राम दवरलेलो आसा आणि त्या प्रोग्रामाक हांगा उपस्थित आसलेले आमचे कोरगांवचे झेडपी तशेंच तोरशा कुटल्या मोपा गांवचे झेडपी तशेंच सगळे आमचे सरपंच तशेंच डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स तशेंच म्युन्सिपालिटीचे आमचे चेअरपर्सन तशेंच सगळे काउन्सिलर आणि तशेंच माझे सगळे भाव आणि भयणानो आयज तुमकां पळोवन खूब उमेद दिसता जे आयज आमी सदांच म्हणटा आमच्या पेडण्या हे आमचे शेतकरी खूब आसा ह्या हेतून दिसून येता कित्याक आमच्या पेडण्यान खूब शेतकरी आसा आणि आतां ना म्हटल्यार जेन्ना 2.5 वर्सां पयलीं इलेक्शनाच्या हांव जेन्ना पेडण्या येयल्लो तेन्ना सदांच हांव आमच्या शेतकऱ्यांक सपोर्ट करतालो तशेंच आतांय बी ना म्हटल्यार 4.5 वर्सां जालीं म्हाजो सपोर्ट हो सदांच शेतकऱ्यांक आसतालो आनी हेजेय फुडें आसतलो तेका लागून सगळ्यांनी जे बियाणे आनी जे सारे आयज तुमकां लागून हाडलेले आसा ते सगळ्यांनी तुमी सुशेगाद आयज रावचे हांगासर सुशेगाद ते घेवन वयचेय बी आनी मातसो टायम जालो तेका लागून तुमच्या कडेन हांव क्षमा मागता जे आयज तुमी सगळ्यांनी हांगासर येयल्ले आख्या पेडणेचे आनी अशेंच तुमी शेती करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता आमच्या पेडण्यान दिसून येता खूब जाण आमचे भाव हे शेती करतात म्हणून आनी अशेंच म्हाजो सपोर्ट तुमकां आसतलो आनी जेन्ना भात कापणी आसतली त्याय टायमार तुमकां मशिनाय फ्री मेळटली लास्ट इयर बी हांवें तुमकां मशिनां फ्री दिल्ली हेजेय पयलीं तुमकां खुबशे हे दिल्ले आमच्या जे शेताक कितें लागता तेजे आनी अशेंच फुडें दितलो तेका लागून आनिकूय एक तुमकां सांगूंक सोदता जे आतां 8 म्हयन्यान हांगासर आमच्या पेडण्यान इलेक्शन जातले त्या टायमार आतां तुमकां खबर आसा हांगासर अळमी जायत येयल्ली आसा तेका लागून अळम्यांचेर लक्ष दिवचें न्हू तेका लागून जे आमी काम हांगासर कितें केल्लें आसा तें तुमच्या दोळ्या मुखार आसा आनी तुमकां सगळ्यांक दिसून येता तेका लागून सगळ्यांनी म्हाका जो सपोर्ट दिल्लो आसा पयलीं तसोच आतां हेज्या फुडें बी तुमी सपोर्ट दिवचो आनी जे आयज बीजेपी म्हणटात सगळे जाण आनी सगळी अळमी हांगा येयल्ली आहा ते म्हणटात कितें सगळे आमी बीजेपी पूण बीजेपी एकूच आसा जी पेडण्यान आसा पळय ते हांव बीजेपीन एकलोच आसा अशेंच तुमी सगळी बीजेपीक सपोर्ट करचो आनी सगळ्यांचो सपोर्ट असो तुमचो आसचो म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो देव बरें करूं सगळ्यांक म्हणटा धन्यवाद भाई आता चढ वेळ आम्ही कंटिन्यू आम्ही स्टार्ट करता त्याच्या पुढे एकच फोटो लागला फोटो लागल्यामुळे कोकण तुमचे स्टँड जातले मागचा फोटो घेता मागचा फोटो घेता मागचे अंदाज माहिती फोटो खातीर सगळ्यांनी हॉलांनी येवपाचें जे भायर आसा शेतकरी आमचे सगळे जे पेडणे तालुक्याचे नागरीक आसा तेंच्यांनी मातशे हॉलांनी येवपाचे ग्रूप फोटो घेवया तेच्या उपरांत आमी बाकीचे टोकन सगळे डिस्ट्रीब्यूट करता प्रवीण भाई तुम आगे बढ़ो प्रवीण भाई तुम आगे बढ़ो 1 मिनिट